महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक, सासनाच्या राया आमार अदृश्य एकल्यास खऱ्या देवा तुका जाव मान महिमा पदवी सासनाच्या ससनाक आमेन. सर्वेस्परा सर पदवेदार देवा तूं आदी आसलोय आतां आसाय, सदां काळ तुजी पदवी हाती घेवन तूं राजवट चलोवंक लागलाय, देखून तुका आमी अर्गां दिता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर देव पवित्र आदी आसलो आतां आसो आनी फुडें येवचो तूं एकलोच सर्वेस्परा, ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. बापा परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावचें भाग तुवें आमकां फोव केलाय, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आयकोंक तुवें आमकां आज एक अवकाश दिलाय, ह्या पासून बापा तुका आमी अर्गां दिता. वय बापा तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मो मजतदार आमच्या सांगाता रावूंक सदां काळ संवसाराच्या अखे पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलो म्हणल्या देवा, त्या आत्म्या रुपार आसल्या देवा, आत्म्या रुपार आसल्या सोम्या तुका आमी काळजांत अर्गां दिता. वय बाप्पा परत या वेळार तेंच खऱ्या देवाक जेजू क्रिस्ताक खऱ्या देवा वळखोंक तूं आमकां कृपा दी सोम्या. वय सोम्या ह्या वेळार संपूर्ण तरान धैर्यान तुजें उतर प्रगट करूंक वाचूंक आनी तें उतर आयकल्लें आमी खऱ्या देवा जेजू क्रिस्ता थंय आमचो भावार्थ घट करूंक रोंबोवंक आनी सदां काळ त्याच भावार्थान जियोंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणें करता बाप्पा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. तोवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. तेन्ना जेजू ताका म्हणालो, तोमासा तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सत म्हणटाय न्ही, पळय नासतना सत म्हणटा ते कितले भागी. देवाचो मोग आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांगा थॉमास कोणी आसात की? आमी आसा वय मू तर आमी ते थॉमासान सांगलें उतर आमी सांगया गी सगळीं सांगात म्हणया म्हळ्या म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. जेजू संतुश्ट जालो कित्याक तुमी तुमच्या तोंडान उसारलें, तुमी म्हाका पळोवंक ना पूण तुमी पळय नासतना सत म्हणटात ती भागी म्हणल्या उतराक हें खरें जालें मोगाच्या भावा बिडनो. देखून तें कंतर आसा न्ही, यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया, यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया, तूने मुझे चुन लिया, तूने मुझे बचा लिया, तूने मुझे चुन लिया, तूने मुझे बचा लिया, यहोवा मेरे खुदा तूने मुझे बना दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दिसच्या वस्तूंचेर आमी विश्वास दवरता गी. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 4:18 आमी आयकुया. 2 Corinthians chapter 4:18. दोळ्याक दिसता त्या वस्तूंचेर आमचे ध्यान मन दवरिना. दोळ्यान दिसच्या त्या वस्तूंचेर आमचे ध्यान मन आमी दवरिना, पूण अदृश्य वस्तूंचेर, पूण अदृश्य वस्तूंचेर आमकां दिश्टी पडटा ते तात्कालिक, पूण दिश्टी पडना ते सदां काळ बाळतात असले. पळया दिश्टीक पडना ते सदां काळ बाळटा तें कितें देवाचें उतर वयमू, देव वयमू, तो स्वामी वयमू. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 4:20 आनी 4:1 आयकुया. कित्याक देव आत्मो दिसता की देव आत्मो देखून पळया देव आत्मो वयमू. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 3:17 वो सोमी म्हळ्यार आत्मो. ऐका
ओ सोमी म्हळ्यार आत्मो. वो सोमी देव म्हळ्यार आत्मो आनी वो सोमी म्हळ्यार आत्मो. आज तो आत्मो आसा म्हण आमी बोवार्थान सतमंत हांव घेयना, दोळ्यांक आमी दिसना वयमू, पूण तो आसा वयमू. हांव सदांकाळ तुमचे सांगाता संवसाराच्या अखे पर्यंत आसतलो वस्सू आत्मो, वस्सू खरो देव आमचे सवय आसा की ना. देखून 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5:7 ऐका. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 5. कित्याक आमी आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय, कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय, बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. बगार भावार्थाच्या उजवाड. कसलो भावार्थ? अब्रामान तो भावार्थ पळोवन दवरलो की. हिब्रू 11:3 कसलो भावार्थ आमी अब्रामान दवरलो पळया. हेब्रेवां बरयलें पत्र अवस्वर 11:3. देवान आपल्या उतरा वरवीं ही पृथ्वी रचली हा. आणि आमकां दिश्टी पडटा तें सगळें दिश्टी पडन आसलेल्या तावन उपजाला म्हणलें सत भावार्था वरवींच आमी समजता. आज ह्या भावार्था वरवीं तुवें आनी हांवें समज जाय देव आत्मो, सोमी आत्मो आनी तो आसा वय की ना. बापाच्या सिंहासनार बाप आसा, बापाच्या सिंहासनार जेजू क्रिस्त बसून आसा की ना. हे सत तुवें आनी हांवें सत मानी जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. खरो देव, निज देव, जिवंत देव जो आसा तोच हांव म्हणलो देव, जो आसा तोच म्हणलो हांव म्हणलो सोमी. अब्राम आसच्या आदीं हांव आसलोलो तोच सोमी. संवसाराच्या स्थापने आदीं आसलोलो तोच सोमी. आणि त्याच सोम्यान आमकां क्रिस्तान संवसाराच्या स्थापने आदीं कितें आमकां क्रिस्तान विसलांक येना ताणें. आजो अर्थ म्हळ्यार कितें मोगाच्या बाबडो सोमी आसा वय मू. देखून आज तुवें आनी हांवें ह्या सताक साक्षी जाय. कोणें जाय? रुखांनी न्हय, जडांनी न्हय, न्हयांनी न्हय, दोंगरांनी न्हय, मेल्ल्या मनशान न्हय, जिवंत आसल्या तुवें आनी हांवें ह्या सताक साक्ष जाय मोगाच्या भावा भयणो. हे सत आमी उखलून धरजे. सगळ्या संवसाराच्या पंथान पंथ वसा आनी संवसारार सुवार्थ प्रगट करा. मेल्ल्याक प्रगट करा की जिवंत आशिल्ल्याक. आज ही साक्ष तुवें आनी घेजे. हांव सांगना इजाया 43 ऐका 12वी ओळ ऐकूया आमी एक फावटी. इजाया 43:12 पळया सत पळया हांवें आनी तुवें मानून घे जाय आनी तुवें आनी हांवें ही साक्ष जाय बायल्या सगळ्या संवसाराक. हांवेंच हें उगडापे केला, हांवेंच तुमकां वाटयल्यांत, हांवेंच हें प्रगट केला न्हय तुमचे मदें आसलेल्या एका परक्या देवान. हे हांवेंच म्हळ्यार कोण? सर्वेस्पर. हांवूच म्हळ्यार कोण? तोच सोमी. हांवूच सर्वेस्पर, हांवूच सोमी. आनी मुखार तुम्ही मुझे साक्षी म्हणटा सर्वेस्पर. तुम्ही म्हजे साक्षी म्हणटा सर्वेस्पर. आज आनी कोणें साक्ष जावचें नाका. आमी साक्ष जाय जेजूक वळखल्या वय मू. हांगा आमी आसले हर एकले हांवें म्हणटलें का रे म्हाका तर हर एकले ह्या खऱ्या देवाची वळख नासतना आशिल्ल्या मनीस वय की न्ही. लोकांच्या दिश्टी प्रमाणे, लोकांच्या उतरा प्रमाणे, लोकांच्या समजणे देखीत आमी जिवन आसले वय मू. पूण आज ही खरी साक्ष, आज हे खरें जिवीत तो खरो देव आसा, तो सोमी आसा, त्या सोम्याक आमी साक्ष दिवंक आसा की ना. परत वास कितें वाचलें मागीर मुखार. तुम्ही मुझे साक्षी म्हणटा सर्वेस्पर. हांव एकलोच देव. पळया न्ही गी हांव एकलोच देव. खऱ्या एका निजा देवाक जाणा जाया तुमी सतान. ताच्या एका निजा पुताक स्वीकार करा सगळ्याक आत्म्यात. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक काल्यार वळटली. आनी जेन्ना तूं ह्या खऱ्या देवाक त्या सोम्याक तूं वळखताय तुका शांती आसा, तुका समाधान आसा. देखून तातूंत सादारण 10 तावन वास, 10 तावन 12 आमचो पुरो वास. तुम्हीच मुझे साक्षी म्हणटा सर्वेस्पर. इजाया 43:10-12. आमी विसरून काडलेलो सेवकी म्हजो साक्षी. अशें तुमी म्हजेर विश्वास दवरूंक शकतल्यात आनी हांव एकलोच देव म्हूण ओळखून घेवंक पावतल्यात. हांव एकलोच देव म्हूण वळखूंक तुमी पावतल्यात. एका काळार आमी एकलोच देव म्हूण वळखले हांव गी. पूण आज आमी वळखता हांव की ना. आज जर त्या सोम्याक तो खरो देव एकलोच देव म्हूण वळखल्यार तुका आनी म्हाका भिरांत आसा गी. ह्या संवसारांत जिवंक कश्ट आसात गी. कोणा मुखार उबे रावन भ्यां गी. आज त्या खऱ्या देवाक वळखत आसतना, आमी त्या खऱ्या देवाक जाणा जाता आसतना आमकां शांती आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. कोण तो म्हणटा संवसारांत देवाक वळखल्यार शांती ना म्हूण? कोण म्हणटा तो?
कोणाक त्या सताची वळख ना तो म्हणता, देवा कोणी स्वीकार करू ना तो म्हणता, तुवें आनी आमी सोम्याक स्वीकार केला, तो देव खरो देव म्हणून स्वीकार केला जाल्यार आमकां शांती आसा की ना म्हाकाच्या भावा भयणीनो? आज ही आत्म्याची शांती, त्या आत्म्या सोबे एक दीस आमकां मिलन जावंक आसा की ना? हांगा आमकां शाश्वीत आसाय, रावंक आसाय. आनी मुखार मुझे आधी आकारलेलो कोणूच देव ना, मुझे नंतरी कोणूच आसचो ना. म्हज्या नंतर कोणूच आसचो ना. हांवूच सर्वेस्पर, मुझे शिवाय तुमकां दुसरो तारक ना. हांवूच सर्वेस्पर, म्हजे शिवाय दुसरो तारक तुमकां आसचो कितें म्हणटा? आसचो ना. तर कित्याक दुसऱ्या तारकाक तुमी दवरला? देवाचे उतर म्हणटा, तुमी दुसऱ्या तारकाक कित्याक उबारला? म्हाका ताची वळख ना म्हणटा सर्वेस्पर देव. खंयच्याच मनशांची या खंयच्याच वस्तूंची म्हाका वळख ना, हांवूच तो सर्वेस्पर. स्वामी ह्या रितीन आमकां जागयता. आज आमकां स्वामी ह्या तरान मोगाच्या भावा भयणीनो स्वीकार करूंक आमकां तो प्रेरण दिता. जर त्या स्वाम्याक तुवें स्वीकार केला तो आसा बरें, आनी जेन्ना तूं त्या प्रमाणे स्वीकार करता जाल्यार तूं बागी म्हणटा देवाचें उतर. स्वामी म्हणटा तूं बागी. आनी मुखार हांवेंच हें उगडापे केला, हांवेंच तुमकां वाटयल्यांत, हांवेंच हें परगट केला. न्हय तुमचे मदें आसलेले एका परक्या देवान तुम्ही मुझे साक्षी म्हणटा सर्वेस्पर, हांव एकलोच देव. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, जाणा जा मनशा देवाक तुझ्या सर्गानी संसारा सोतो राजा, ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका, ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं. हांव केदींच सोदिना दुसऱ्या देवाक. हांव त्या खऱ्या देवाक सोदून आयला. त्या खऱ्या देवा सगळें आसा म्हणल्या खातीर धैर्यान आसा, बेभिरान नासतना, पिडान नासतना आसा. देखून धैर्यान त्या सर्वेस्पराची स्तुती करता. कित्याक म्हाका कळीत आसा हो संवसार तुजो गी, हो संवसार म्हजो गी, हो संवसार तुका कितें दिता? सूख दिता गी, संवसार तुका कश्ट दिता मोगाच्या भावा भयणो, संवसार तुका काले बुजवण दिता गी, संवसार तुका खंतीन घालता, पिडा हाडटा हो संवसार. पूण म्हजो स्वामी म्हजो देव पिड्यांतले मुक्त करता. एक उतर जाल्यार ऐका, आमकां पळय थोड्या मनशाची चिंता बसा. हो आमकां सदांय रेजीर कित्याक? आमकां सदांय मागणें कित्याक? आमकां सदांय भक्तीपण कित्याक? थंय गेल्यार पुरा सोडीचें म्हणटा कित्याक? पूण मोगाच्या भावा भयणो, त्या सोम्याक तूं वळखलाय जाल्यार हें सोडचें तुवें न्ही, तो पळय तोच तुका सोडूंक लायता. म्हज्या सक्तीन तुमच्या सक्तीन तुमी कांयच सोडूंक जायना. जेन्ना तुमी त्या सोम्याक स्वीकार करता जाल्यार तुमी सोडचें न्ही, स्वामीन ती तुमकां वाट उक्ती करता. पळया आमी कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणो, ह्या संवसार आमी खाली थोडे दिसांक, पूण आमकां हें सत कळ्ळी जाताना पळय हे थोडे दीस आमकां एक दीस काडून थोडे फावटी आमकां अशें भोगता, एक दीस गी, एक म्हयनो गी, वेमू निजायकी हांव तुमकां सांगता, एक दीस एक म्हयनो म्हाका कांयच एका वर आल्या कारी म्हाका कळना. कित्याक? त्या सोम्याक वळखत आसतना. कित्याक? हें आमचें न्हय म्हणल्यार आमकां पयलीं कळ्ळी जाय. उपदेशाक पुस्तक उपदेशाक घ्या, आवस्वर 5 ओळू 14 वाच पळय. उपदेशाक जसो तो आपल्या आवयच्या गर्भांतलो विणगो भायर सरून आयिल्लो, तशें तो विणगो भायर सरून वेतलो. आपल्या वावराच्या फळांतले तो कांयच आपल्या हातांनी व्हरूंक शकचो ना. वय वास एक व्हड वायट. जसो तो आयिल्लो तसो तो वेतलो, तर वाऱ्या पासून वावरून ताका कितें फायदो? तो आपले उरलेले दीस अंधकारांत, खंतींत, दुखांत, पिडेंत आनी बेजारांत सरतलो. ऐकले देवाचे उतार. खाली आयिल्लो खाली सतानी आयल्या आमी वरूंक काय ना आमचे संगी. पाट कर या संसारा पाट कर, पयस कर देवसारा पयस कर. लागींसर देवा थंय सर्गींच्या बापा थंय, लागींसर देवा थंय सर्गींच्या बापा थंय. सासनाच्या जिविता मुखार सर, सासनाच्या जिविताक. जेन्ना तूं सोम्याक वळखता, हे सासणाच्या जिविता तूं मुखार वचूंक तयार आसाय जाल्यार तुका ह्या संवसारांत भंय आसचें ना, भिरांत आसचें ना. कसली पीड आसूं दी, कसलेय तुका वायट आसूं दी, खंयच्या रिणान तूं पडूं दी, कोणें तुका पोसयला जाल्यार स्वामी तुका पोसयताय.
जेजू तुका पसयता मगाच्या भावा म्हणून जो असो शुपर हांव असो 14 वळी 1 ते 3 वास तुमकां हे सत कळी जायचे आमी ह्या संवसाराचे नाही मिळले हे सत कळी जायचे तर आमी संवसारांत जिवनचे जाल्यार आमी देवाक वळखूंक जायना जर आमी आमकां हो संवसार शाश्वत नाही मिळ्ळे तुका कळटा आसतना स्वामींच येतलो तुका आनी जर स्वामी तुका येतो जाल्यार तुका भिरांत आसा सारका संवसार असो धनी तुज्या सांगात आयलो जाल्यार आनी तुका भिरांत आसा संवसारांत जिवंक कोणें सांडला रे हांव तुका सांडसाना म्हळांक येना सम्यान कोणें तुका सांडला रे म्हजो उजवा हात तुका उखल धरता म्हळांक येना सरजपरान जर त्या सोम्याक तूं वळखत आसा तो तुका राखता की ना तूं कश्टात आसूं दी पिडांत आसूं दी वाटेर तूं चलता करतना कोण आसा मुखल्यान फाटल्यान ओ स्वामी आतां वास तुम्ही कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास दवरा विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हे तूं येस जाणा जमल्या काल तोंडांत नाही तुज्या काळजांत तुवें सत्मानी जाय सर्वेस्परस म्हजो स्वामी जेजूस म्हजो स्वामी म्हजो सडवणदार ताच्या भायर दुसरो दैव म्हाका ना आतां वास तुम्ही कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात नातली जाल्यार उडास दवरा हें उतार खंयच्या प्रवाद्यान सांगलें न्ही सोम्या जेजून सांगलें हें उतार जेजून सांगलां थंयसर जायती कूड आसा त्या कुडांत तुका एक प्रायवेट कूड आसा न्हय जायलांत ओट्टू घाल्ल्या बरें न्हय हांगा बंकर बॅटन घाल्ल्या बरें न्हय थंय तुका एक नवें तुका म्हूण हें तयार दवरलां कूड आसा मोगाच्या भावा भयणो हें सत्राय आमकां आसूं दी जेन्ना तूं ह्या सोम्याक वळखतना जेजूस म्हजो स्वामी तो एकलोच खरो म्हजो देव म्हूण तूं सत म्हणटना तुका एक कूड आसा म्हाका एक कूड थंय सपरेट आसा नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार जेजू करतां संवसार सोडून गेलो की ना कोणा पासो तो गेलो मोगाच्या भावा भयणीनो म्हजे पासो तो गेलो म्हाका एक कूड थंय तयार दवरच्या खातीर तो वचना जाल्यार म्हाका तुका कूड आसते आमकां इंत घरांत असे ल्हान कुडा कुडाचे गुडगिया फेटाचे गुड म्हळ्यार बरी असे ल्हान कुडा आसतली वय मू थंय जळारी सप्ता दिना पूण थंय ती जळार तुका साबण आसतना रावचे जाल्यार हांगा तुवें वळख जाय उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा संसार माया फाट करून येया वळखा जेजू वळखा वळखा जेजू जो आमचे पयल्या पद स्वर 5 वळ 20 ऐका सारखे ऐका 1 जॉन चॅप्टर 5:20 देवाच्या पुतान संवसारी येवन खऱ्या देवाक ओळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिल्या म्हूण आमी जाणाव तुम्ही जाणात की जाणा जाता जाल्यार मात्र जाणा जा मनशा देवाक तुज्या सर्गानी संसार असो तो रजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तू सोदीन या पुढा सोदूंक वचनाकात कैसर वचनाकात जेजून कितें म्हळें सामाराच्या स्त्रियेक दोंगराक वची गरज ना शहराक वची गरज ना सतान आत्म्यान तूं आराधन कर सत म्हळ्यार कोण आत्मा म्हळ्यार कोण आता कितें वाचलें देवाच्या पुतान संवसारी येवन खऱ्या देवाक ओळखून घेवंक संवसारी येवन खऱ्या देवाक जेजून या संवसारी येवन ही वळख आमकां ताणें दिली मोगाच्या भावा भयणीनो आनी कोणेय दिल्ली वळख न्हय आज संवसार म्हणटा देव ना स्वामी ना म्हणटा पूण आज तुका आनी म्हाका देवाचे उतार सांगता हांव आसा आनी मुखार आमकां गिन्यान दिला म्हूण आमी जाणाव आमी खऱ्या देवा सवे आसा आमी खऱ्या देवा सवे आसा कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्त सवे देवाच्या पुता जेजू क्रिस्त सवे आसा हांगा क्रिस्त सवे आमी बसून आसा क्रिस्ताक आमी परगट करना आसा आनी कोणाय की न्ही जिवंत देवाक जो आसा त्याच देवाक त्याच सोम्याक बापाच्या उजव्या बसून आसल्या सोम्याक आमी परगट करना आसा मात्र न्ही आमी सत मारून आसा आनी त्या सोम्याक आमींत जावन साक्ष दिवन आसा खरो देव कोण त्या जेजूक आमी वळखता वय मू बाप आनी हांव एकच म्हळां जेजून जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हळां कोणें म्हळां खंयच्या प्रवाद्यान म्हणलें न्ही हांव जेजून म्हणलें आमी देवाक पळोवंक जाताय देवाक पळोवंक जायना म्हाकाच्या भावा भयणीनो पळया गलेशन चॅप्टर 3:20 देव एकलोच म्हणटा देवाचे उतार गलेशन चॅप्टर 3:20 एकलोच असलेले कडेन मध्यस्थ आसना आनी देव एकलोच पळया देवा आनी मनशा मध्ये मध्यस्थ कोण जेजू आनी जेजूक तूं वळखत आसतना तुका मध्यस्थ मागीर दुसरो ना देव एकलोच खरो देव एकलोच म्हणलें हें सत तुका कळी जातलें त्याला तुका भिरांत आसा गे त्याला तुमच्या
म्हणची गरज ना. थोड्यांचे आसा तुमच्या, तुम्ही येया, तुम्ही येया, तुम्ही येया म्हणून आसात. तुम्ही येया म्हणून नाकात, सर्वेस्पर एकलोच. देवाचे उतर मगाच्या बाबत जीव आहे आणि ते खरे पजलेल्या दोन दरीच्या तलवारी प्रसड कातरूक सकतात असले देवाचे जीवे उतारे. तस सोमी जावन आसा, तस सोमी जावन आसा. इजाया 44:6-8 आमी आयकुया. इजायाचो बूक अवस्वर 40:4 स्वतः 8 ऐका. देव एकलोच मगाच्या भावा म्हणून तुम्ही तांकां आंका म्हणून वचनाका या फुडा. ऐका. सर्वेस्पर इस्रायलाचो राय हा. आणि ताचो सोडवंदार दळबारांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. दळबारांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. हांव सांगना, कोण सांगता? दळबारांचो सर्वेस्पर देवच अशें सांगता. हांवच प्रथम आणि हांवच हांवच प्रथम, हांवच अंतिम. अंतिम. म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच देव ना. ना. म्हजे सारको कोण आसा तो ते परगट करूं, तो ते कळीत करूं आणि म्हाका रुजू करून दाखोव. आरंभाक तावन भविष्याची घटना कोणें परगटल्यान, कोणे परगटल्यान ते फुडें घडचें आसा तें फुडें घडचें आसा ते आमकां सांगून दी. कोणी सांगू दी. कोणी जादूगार सांगतात म्हणून ते खरें जाता की ते जायना. वय आसा ते उत्पत्ती पुस्तक आमकां आयको मेळटा, म्हाका निर्गमांत आयको मेळटा. कितें ताणें सरोप केलो, हांगाय सरोप जालो, थंय कितें जालें आसा वय. पूण ते उरले कितें, निमाणें उरता गी. उरता कोण? तो सोमींत देव सकलो उरता. आनी भिये नाकात, गबर नाकात. गबर नाकात. जायत्या काळा दिस हांवें ते तुमकां सांगला आणि परगटला न्ही. तुम्हीच म्हजे साक्षी. तुम्ही म्हजे साक्षी. ओळखता आमचे आयकतात मग. तुम्ही म्हजे साक्षी. तुम्ही साक्ष दिजय मगाच्या भावा भयणीनो. आमी ताका साक्ष दिजय. देखून पळया जेरेमिया प्रवाद्या मुखांतरी सरस पळोवता कितें सांगता पळय. ऐका. जेरेमिया 10:10 ऐका. जेरेमियाचो बूक अवस्वर 10:10 ऐका. सर्वेस्पर खरो देव मगाच्या भावा भयण. ऐका. पूण सर्वेस्पर खरो देव, तो जिवंत देव आणि ससनीक राय. पळया तो जिवंत देव आणि ससनीक राय. ताच्या क्रोधा मुखार पृथ्वी कामता. ताचो राग राष्ट्रांच्यान सोसूंक जायना. पळया बरं. सर्वेस्पर खरो देव वय मग. तो जिवंत देव. जीव आसा मोजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पण जिवेत ना आमचे थंय. जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां सोड. ही सुडका मेळ्ळ्या कित्याक? त्या जेजूक तूं वळखताय जाल्यार तुका सुडका मेळ्ळ्या. जर तूं जेजूक आनीक वळखूंक नाय, तुवें सुडका जोडूंकूच नाय. तूं सांगताय मात्र, उलयताय मात्र. आमी सांगता वय, आमी पाळली जाय. आमी सांगता जाल्यार जेजूच म्हजो स्वामी. ह्या संवसाराच्या रितींत रिवाजांत संवसार मनशांनी केल्ल्या खंयच्याच मदें बरसना म्हणून आमी सांगता जाल्यार आमी तें पाळली जाय. आनी पाळटा आसतना आमी सांगूं जाता निजाय की तूं त्या स्वाम्याक वळखलाय. कित्याक स्वामी ते एक उतर ऐका. तेवढं सगळें आयकून आमी 2 कोरिंथियन चॅप्टर 3:17 सगळी वळवास. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 3:17 खंय स्वतंत्र आसा पळय. ओ सोमी म्हळ्यार आत्मो, आणि जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा. हे स्वतंत्र स्वीकार करा. सोम्याचो आत्मो असल्या कडेन स्वातंत्र्य आसा. सोम्याचो आत्मो असल्या कडेन तुका भिरांत ना मगाच्या भावा भयणीनो. त्या सोम्याक तूं धैर्यान उरसारून तुका जाता की ना. देखून आज वचून तो देखून तो शासनाचो राय तो वय म्हूण तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 1:17 तो जावन आसा शासनाचो राय. आजच्या उपरांत तसो दुसरो राय ना मगाच्या भावा भयणो. संवसारांत जायते राय आसात, पूण संवसारांत जायते सोमी आसात, पूण तुमकां आसा सोमी कितले? एकलोच. हांगा शासनाचो राय कोण म्हणटा? 1 तिमोथी चॅप्टर 1:17. तो एकलो मात्र अमर आणि तो अगम उजवाडान जियेता. तो एकलो मात्र अमर आणि तो अगम उजवाडान जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना. आणि कोणूच ताका देखूंक शकना. कोणूच ताका देखूंक शकना. कित्याक जो हांव शिपरता अवस्वर 1:18 कोणाकच देवाक पळोवंक जायना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका. जॉन चॅप्टर 1:18. कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकलेच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. आमकां वळख कोणे करून दिली? कोणे वळख करून दिली? खंयच्या मनशांनी गी, या खंयच्या वस्तूंनी गी, खंयच्या जाग्यांनी गी, खंय तूं गेलोय, खंयसर आयलोय, खंयच्या कडेन गेलो तुका खऱ्या देवाची वळख जाली. नास जावन वेच्या वस्तूंची तुका वळख जाली.
असा तो हाव म्हणल्या देवाची ओळख झाली. अंगासर मात्र देवाचे उत्तर मात्र मगाच्या भावा बहिणो. तिमोथीचे पहिलं पत्र अवस्वर 16:15-16. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 6:15-16. देवा निश्चित केल्ल्या वेळार हा. तो आपणा कसं प्रत्यक्ष दाखयतलो. सदैव आणि श्रेष्ठ अधिपती तो, सदैव तो श्रेष्ठ तो अधिपती तो रायांचो राय. रायांचो राय. आज याप्रमाणे काली पालिस ना सैलाप ना देवाचे उतर 2 दारीच्या तलवारी प्रचंड कातरूंक सकता म्हळ्यार सकता. आणि त्यात ना त्या कातरतना तूं धैर्या दिसत आहे. जेजूस म्हजो देव, जेजूस म्हजो स्वामी, एकलोच सर्वेस परतो. त्याला तुका आनी कितें गरज आसा की? कुशीन काही जाय भद्रत काही जाय गी, काही म्हणी नाडो गी, काही म्हणी एक भिंतीन गी, काही म्हणी आनी कुरीस गी, आणि काही म्हणी एक आर्लोक गी, या ओडल्यो तिसरे ओड दिजो, काही म्हणी आसात गेलो दवरल्यो काही कापडात आसा जाल्यार खाडया भायर हाडा म्हाका दिया, हांव दवरता म्हणून सांगा न्हू. आचेर विश्वास गी मगाच्या भावा भयणीनो. तूं सोम्या ते स्वतंत्र म्हळ्यार हें गी. एका मुदयेर गी तुका विश्वास, एका फातराचेर गी तुका विश्वास. जर तुझ्या आंगात एक खंयची एक फातर आसत जाल्यार तुजो विश्वास त्या खऱ्या देवाचेर ना म्हणलें तुंत रुजू करून दाखयताय. बेश्टे मोगाच्या भावा म्हणून मनीस कितें सांगता म्हूण तुमी विश्वास करनाका. जेजू कितें सांगता, पवित्र पुस्तक कितें सांगता ते विश्वास करा. तुमी संतोषान जियेतल्यात. आनी कितें 16 वळवास. तो एकलो मात्र अमर आणि तो अगम उजवाडान जियेता. आगाम उजवाडान तो आसा तो जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आणि कोणूच ताका देखूंकय सकना. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा म्हणून तो प्रतिरूप बापाचे, त्या देवाचे प्रतिरूप जेजू जावन आसा. जेजू ह्या संवसार आयलो गी ना, बापान ताका धाडलें गी ना, ताका रूप आशिल्लें गी ना. हांगा आसा एक पिंतूर आसा फाटल्यान वय मू, ते कितें आमी उगडास दवरला वय मू. जेजू ह्या संवसारांत जियेला गी ना. हाच्या भायर दुसरें कांय पिंतूर आसा हांगा आमकां. त्या पिंतुरांत आमी आसा म्हणून विश्वास दवरताय. पूण काल आमी उगडास वय मू कोलोसियन चॅप्टर 1:15-19 ऐका. आज मनशाक समजणी कितली उणी जाल्या म्हळ्यार मनीस काल एक पिंतूर पळोवन मनीस फाटी सरता. तुमी तें पळय नाका ते बगार त्या सोम्याक पळया. आत्म्यांत असल्या सोम्याक कित्याक जेजू ह्या संवसारांत जियेलो वय गी ना. पूण आज जेजू संवसारांत आसा. आज जेजू संवसारांत आसा. जेजू बापाच्या उजव्या कुशीन बसला. परत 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 कितली उतरां आसात म्हाका भावा भयणीनो. हा वास. तो सुप्रतिरूप अदृश्य देवाचे, प्रतिरूप अदृश्य अमर म्हणल्या देवाचे, प्रथम जनीच रचनामध्ये, सर्व रचनामध्ये. ताचे ते सर्गींची आणि पृथ्वीची दिसतात ती आणि दिसनातली सर रचना, सिंहासना, स्वामित्व, अधिकारी आणि प्रभुत्व देवान रचली. देवा रचली. सर रचना जावचे पहिले तो आसलो. सर रचना जावच्या पहिले कोण आसलो? जेजू. हांगा कितें म्हणटा देवाचे परस वास. सर्व रचना जावचे पहिले हा. तो आसलो. तो म्हळ्यार कोण? शब्द वय मू. जॉन चॅप्टर 1:1-2 वास. जॉन चॅप्टर 1:1-2. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 1 वळी. वेळा काळा पूर्वी शब्द असलो. हा वेळ सुरू जावच्या पहिले, काळ सुरू जावच्या पहिले तो शब्द. आता 14वी वळ वास. आणि शब्द मनीस जालो. आणि तो शब्द मनीस आलो जेजू मगाच्या भावा बहिणीनो. आणि कोणतो शब्द नाही, आवाज नाही. तो शब्द जेजू मनीस जाल्लो, या संवसाराक आयिल्लो. आणि आज तो बापाच्या उजव्या बसला. ताणे बापा लागी मागोवन धाडलो पवित्र आत्मा दिला गी ना. आज तो पवित्र आत्मा तुजे थंय म्हजे थंय वस्ती करना आसा. आणि त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तन बरोवन आज बापाक पुता महिमा दिवयसा दिवे करयता. आता पाठी येवन वास. तो सुप्रतिरूप अदृश्य देवाचे, प्रतिरूप अदृश्य दिसना त्या देवाचे, प्रथम जनीस रचनामध्ये, प्रथम जाणीत सर्व रचनामध्ये, ताचे ते सर्गींची ताचे ते म्हणजे जेजू ते सर्गींची आणि पृथ्वीची आणि पृथ्वीची दिसतात ती आणि आणि दिसनातली दिसनातली ती सर रचना, सर्व रचना. खाली मनीस मात घे. सर्व रचना, सिंहासना, स्वामित्व, अधिकारी आणि प्रभुत्व देवान रचली. देवा रचला. सगळे देवा रचला. आणि आम्ही हांगा कितें देवा रचला कारण खंय म्हणे कांय करूं जाता की आमी प्रयत्न करता वय मू. 7 दीस गी देखून पळया जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 4:12 कितें म्हणटा. देवाक पळोवंक जाता गी कोणी आसा गी. आमी मागीर देवाक कितें पळोवंक सोदता. तुझ्या कुशीक पळय देवा सागिना. मागीर कोण तू म्हजो भाव, कोण ती म्हजी आवय,
कोण म्हजी भाव भयणी हांगा आसात म्हणटा जेजू मगाच्या भावा भयणो. जेजूस आपल्या आवयक ह्या प्रमाणे सांगता जाल्यार तांच्या भावांक भयणांक ह्या प्रमाणे सांगता जाल्यार आज पळया हें सत स्विकार करतना कितलें बाग मोगाच्या भावा भयणीन आमकां. आतां वास कोणी मनशान देवा केन्नाय पळयल्लो ना, पळयलो ना. पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता देव आमचे थंय आनी रावता. ताचो मोगय आमचे थंय संपूर्ण हा, जाता. देव म्हळ्यार कितें जावन आसा मोग. देव म्हळ्यार मोग. मोगा रुपार तो आमचे थंय जियेता, मोगा रुपार आमचे थंय वस्ती करता. आनी देवा खंय म्हणे असून तुका पळोवंक मेळटा म्हणून तुमी चिंतून धांवनाका. आमी धांवल्ली वर्सां गेल्ली पुरो 9.5 वर्सां खंय मेळटा म्हणून धांवल्ले आमच्या बावी सांगतात न्ही की थंय गेलो माटया भितर गेलो थंय गेलो ना, खंय ना. मातये भितर वचून पळयलें ना, सगळें म्हणटा थंय आसा म्हूण वस्तून पळयलें ना, खंय ना. पण मेळ्ळो खंय पळय. हाजो असो शुभ वर्तमान हांव स्वर 16:30 आनी 3 कितें म्हणटा एक पाटी. म्हणजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर कोणा थंय जर तूं जेजूक तुजो स्वामी तुजो सोडवणदार तुजो देव म्हणून वळखना तुका समाधान दिवंक तो सकताय. वा सगळी वळ वास. म्हणजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. सांगल्यात संवसारान तुमकां खंत बेजाराई आसतलीच, संवसारांत तुमकां खंत बेजार आसतलीच, पूण धैर्य घेया, पूण तुमी धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. मगाच्या भावा आज कित्याक आमकां धैर्य ना, आमी आज कित्याक खांगल जाता, कित्याक आमी चिंतिश्ट, कित्याक आमी निद्रिश्ट, कित्याक आमी कंतिश्ट. कित्याक म्हळ्यार जो आसा ताचेर तुजो संपूर्ण विश्वास तुवें दवरूंक जाय. देखून तुमी दवरतात की दवरता जाल्यार तुमी भाग्य मगाच्या भावा भयणीनो. सर्वेस्पराय विश्वास दवरलो केन्नाय निराश जाल्लो तुमी पळयला न्ही. आमी निराश कित्याक म्हळ्यार त्या स्वाम्याचेर संपूर्ण विश्वास आमी दवरना. देखून तो एक कितें सांगता हो थंय वचनाका सायबा, हो थंय थंय तेका आलें कितले दीस संवसार आसतना इल्ले म्हणे आमी मजा मारीचे न्ही गी, इल्ले खायचे न्ही गी, मेले आमी खावं जाताय. मेल्या मागीर तुका जिबी जोडूंक जाताय. सांगा म्हाका मेल्ल्यांक पळया न्ही गी एवढो उल्लेख केलो. मेल्ल्या मळ्याचेर एक खुरीस दवरता वयमू बांदून दवरता गट्ट दवरता वयमू. ताच्या मागीर एक खोंत दवरतात की ना. लास्टाक ते खोंत आनी खुरीस तुका पोंदा पुरतना सोडता ते तो काडूंक 3-4 दीस 4 दीस ते मरचेन दवरल्या तो अतलो टायट जाता की हांवें पळयला कितल्या बोटां म्हण वण काण म्हळ्यार बरी काण अशें कर. तो खंयच्यान म्हळ्यार तुमी ओडूंक वसा पळय तो मेल्लो म्हणी सोडूंक सोडिना. हांव सोडिना खुरीस, हांव खुरीस सोडिना, हांव खुरीस सोड घट्ट तर रावता. तो खुरीस ताका जिवी दिता. पूण जीव आसतना ते जिवांत जेजू वळखले जाल्यार तुका खुरसाची गरज आसा. म्हजो खुरीस वयला कोणें, तुमचो खुरीस वयला कोणें. आतां जेजू म्हणटा तुमी जीव आसतना तुमचो खुरीस वोवन म्हजे शिशी म्हणटा जेजू. तुमचो खुरीस आसा पळय तो वोवन कळून येया. तुमचो खुरीस आनी कोणाच्या माथ्यार घालनाका, तुमकां कांय बरेंपण जायना. तुमचो खुरीस तुमकांच कितलें आसा तितल्यान तुमी संतोष पावा. लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका. ताच्या कडेन आसा हाच्या कडेन आसा म्हणून चिंताय जाल्यार तूं स्पोर म्हाका देखून म्हज्या कडेन कांय ना ताच्या कडेन आसा न्ही तूं संतोष पाव. तुका देव इतलो संतोष बरी करतलो की जर तुका कुडीन बरी भलायकी आसा रे ग्रेस्त हर एक दीस ते आस्पत्रेच्या बागला पडच्या बदलाक वय मू एक ग्रेस्ताच्या मनशाच्या घरांत कितले जागत्यार आसात. तो कुली कामाक येचे आमी पुरो आस ल्हान भुरगेपणार ते रात तो पावस म्हूण कळीत ना खोली सोपू कोसूंक त्या दार आमकां पिडा आशिल्ली. कांय पिडा ना तुवें म्हाका. सकाळीं खोऱ्या खाण गेल्यार पिक्का खाण गेल्यार गाद्याची मेर एका पंत धरला सगळो ती गाद्याची मेर सुकेचे आता गाद्या येण्याच्या गाद्या ती मेर करताना या राट्ट्या वाड मोठ्या जातात की ना भलायकी आसा की ना. आतांच्या पळय ओडूंक काय ओडूले कितले गेल्या वसो गेल्ले तुमी पळोवं ना वडता वडतानांत. आज आमकां स्वाम्याचेर विश्वास ना देखून हें जाता. कश्ट जेजू म्हणटा न्ही ते एक उतर आयका तुमकां एक कपडे सांगल्या मागीर समजना. जॉन 16:20 कश्टांतलो मनीस आसा खतरांतलो मनीस आसा जेजूच म्हणटा पळय आयका जॉन 16:20. सतत हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतल्यात पूण संवसार तवळ कुशाल बरीच आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात. तूं संवसार कुशाल बरी आसूं दी नाका. संवसाराच्या कुशलकायाक तूं भुला नाका. संवसाराची कुशलकायाक भुल्ल्यांक जिवीत ना सोम्याक वळखूंक जायना. संवसार कुशाल आसा तो आसूं दी पूण तुमचे दुख संतोषान बदलतले. दूख संतोषान बदलतले. विश्वास दवरतात की विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका हें तूं ह्या प्रमाणे तुजो विश्वास आसा जाय. कश्ट जॉबान जालें की ना जॉब 1:21 जॉबात कश्ट आहे. जॉब निर्दोशी ताणें फाता केला त्या टायमार कांय ना तो देवाक निर्दोशी आसलो प्रामाणीकपण आसलो. कितले कश्ट तशें म्हणे एक कश्ट आयल्यार आमी रावचे देव वास
आणि ताणे म्हळे विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर विनगो सरलो. हा म्हज्या आवयच्या गर्भांत आयिल्लो विणगो हांव परतून वेतालो. हा. सर्वेस्परान दिले. सर्वेस्परान दिले, सर्वेस्परान काढून सर्वेस्परान दिले. काढून वेले. सर्वेस्पराचे नाव सदैव हा, हा. जावं. पळया आमकां कितें काय इल्लेशें जाल्यार काय इल्लेशें आमच्या कान वेल्यार मोगाचें कित्या देव तुका अब्रामाक मोगाचें दिल. अब्रामाक 100 वर्सां प्रायर एक भुरगो चरको भुरगो इजाका दिलो वय मू मोगाच्या भावा म्हणून त्याच भुरग्याक सरस्पर फाटी विसरता की ना. हा फाट ताणें कांय म्हण केलें चिंतलें गे आबा 100 वर्सांनी म्हाका एक भुरगो दिलो हाय आतां म्हणटा वचून खातर खंय फाटी सरले काय म्हण चिंतले. पूण तो विश्वास ताणें दवरलो की ना. आज असो विश्वास तूं दवरताय जाल्यार बेश्ट्याक हरी एका शिकवण्यात हांव सांगता ऐका परतून आज ऐका. कित्याक वो विश्वास तुमी दवरतात कोणी कितें सांगता म्हूण तुमी चिंतू नाकात करिनाकात. देवाचे उतार कितें सांगता ते सत म्हणटाय जाल्यार तुज्या जिवितांत अद्भुतां विचित्रां आनी एकल्याच्या जिवितांत जाल्यार विजमीत तूं पळोवंक वचनाका. तुज्या जिवितांत विजमितां जायचे. ऐका निर्गमन अवस्वर 23 ओळ 25 एक वेळ ऐका. एक्झोडस चॅप्टर 23 25 घट्ट धरा. तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची म्हणजे सोम्याची मात्र तुम्ही स्तुती करची. हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो घालतलो आणि पिडा शिडा तुमचे तान पयस करतलो. कितें करतलो कितें करतलो कित्याक पयस वचना कित्याक वचना मोगाच्या भावा भिणो देखून आनीक उतार आयकता तो 13 वळवास निर्गमन 23 13 वळवास. जे कितें हांवें तुमकां सांगला जे कितें हांवें तुमकां सांगला ते सगळे तुमचे मतीन दवरा आणि दुसऱ्या खंयचेच देवाचे नांव काडी नाकात. काडी नाकात ते तुमच्या तोंडांतले आयकूंक लेगून मेळना. काडी नाकात आयकोंक लागून आमचो सोमी कोण एकलो सर्वेस्वर वय मू जेजूस म्हजो सोमी जेजूस म्हजो धनी वय मू सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका आसा गी. आमी केदार म्हणटा आमी म्हणटा मात्र गी विश्वास करता ते करता ते केल्यार तुमी बागी केल्यार तुमी बागी. पूण हांगा देव दाखोवन दिता खऱ्या देवाची वळख तुमकां दिवन आज तुमी खऱ्या देवातान पयस सरल्यात न्ही गी म्हणटा देवाचें उतर. रोमन चॅप्टर 1 21 23 ऐका. आज मगाच्या भावा भयणो आज संवसारात कितें जावन आसा पळया. रोमन चॅप्टर 1 21 23 देवाक ते वळखतले जाल्यार तो देव म्हण ताका फावो तो मान दिवंक फावो तो मान दिया मगाच्या भावा भयणो फावो तो मान दिवंक वा अर्घ दिवंक तांणी इन्कार केले. काय गेलें तशी जाल्ल्यान सर तांची चिंता व्यर्थ जाले हा. आणि तांच्यो दड्ड्यो मती अंधकारान भरल्यो. अनकारां भरल्यो आपुणच बुदवत म्हण लेखतले ते निजायकी पिशे जावंक पावले. पळया हा तांणी अमर देवाची महिमा अमर देवाची महिमा अमर तुम्ही एवढं ऐकला मू तो अदृष्ट वय मू तो अमर अमर देवाची महिमा विनाशी मनशाच्या विनाशी नासन गेल्ल्या मनशांच्या सुकण्यांच्या आज पळया कितल्या मरण गेल्ल्या सुकल्ल्या मनशांक दोवर वयर तुम पळयतात की ना. तुम्ही एक एक उतर चिंतून पळया जर तुम्ही अशें करता जाल्यार तुम्ही खऱ्या देवा वळखल्यार म्हणजे चिंता तुमच्यात येऊन दी. आणि सुकण्यांच्या मनजातींच्या आणि जीवदळीच्या रोपण्यान बदलून घेतले. रोपण्यानी तांणी बदलून घेतली वय मू तुमकां सांगताना बेजार जावंक पुरो हांगासर लागीं ते ही गरज आसा. तुमी वचून पळया मोगाच्या भावा भयणो थंयसर 2 मुर्त्यो आसात. हांव पयलें त्या बुताचे खोला पळोवंक येतालो आनी तांच्या कडेन त्यो मुर्त्यो आसता तशेंच सजयताले. आतां बरो आसात न्ही पळयतात न्हू तसल्यो 2 मुर्त्यो आसात. तो जेजू म्हणटात ते जेजू म्हणटात हे सांत म्हणटात म्हाका तें कळूंक ना. जेन्ना ती दिश्ट म्हजी थंय गेली त्या दिसा हांवें पांय सुद्दां वर्स खोडलो आनी उरलें खंयचें म्हाका दोश जायना तें पळोवंक म्हणजे जायना म्हाका. तुमी जाल्यार लागीं आमकां करता ही गरज वचून पळया जाल्यार तुमी गेल्ले आसा जावंक पुरो. थंय त्या कुशीन आनी ह्या कुशीन 2 मुर्त्यो आसात त्यो तुमी एक पटी पळया आनी लोक हारी हारिणी तें पळोवंक येता. आनी मनीस कित्याक सगळें जिणीभर मागोंक थंय पोवन शेत्राक तें पळयन हें पळयन केल्लें काही येना. लास्टाक 2 फीट 3 फीट 6 फीट नाल्यार 9 फीट एक फोंडांत व्हरून घालचें तितलेंच मुग्धलें. पूण जिवीत आसाय वो दीस तुका येतलो म्हाका येता की ना. पूण ह्या संवसार आसतना देखून मगाच्या भावा म्हणून जाणवायचो पुस्तक वाचून 12 ऐका. विजडम चॅप्टर 12-13 तुजे भायर दुसरो देव आसचो न्हय. कित्याक सगळ्यांची इज्जत नाही घेतलो तुझे भायर दुसरो कोणूच देव ना. तुजे भायर दुसरो कोणूच देव ना. आसा जेजू भायर दुसरो देव आसा जाल्यार सांगा कोणी दाखोवन दिवन पळय कोणाक साध्य आसा दाखोवंक जाय ते दाखयतात.
आनी त्या जाग्यार म्हणलें म्हाका मागीर एक आयकलें वय खंय कोणी एक रेतीर मंदिराक येतात थंय मस्त लोक उरसा थंय दाडाबाडा फोडतात आनी तुमी तांकां सत म्हणटात त्या परा पितीसपण सोण सोडा म्हणटा तो याचा धैर्यांत रावा या सताक साक्ष दिया मरापर्यंत विश्वास रावा या सम्याक साक्ष दिवं मरापर्यंत विश्वास रावा कश्ट येवन दित दुख येवन दित कितें येवन दित या सतांत भायर वचना नाकात सत म्हळ्यार कितें देव सत सोमी सत आत्मसत देवाचें उतर सत मगाच्या भावा भयणीनो पळया जणवाय 13 1 ते 4 ऐका आता सारकें ऐका देवाची वळख नासलेली सर म्हूण शापिशी वास दिसता त्या बऱ्या वस्तू उदेशी जो आसा ताची वळख करून घेवंक ती सकली नांत घडलेल्या वस्तूंक चीत दिवन घडणाराक ती वळखोंक ना घडलेल्या वस्तू तांणी चीत दितात आनी रचलेल्या रचणाराक ती विसरून गेली मनशांनी केल्ल्यो कितें आसा तांकां गेले खंय पडल्यार पडले खंय एक इगर्ज दिसूंक ना एक ग्रोट्टो दिसूंक ना काडलो कुरीस तांकां तोडलो कुरीस तो वय गिनी पळया हे जिणी हांव करत आसलो म्हाका पयलें कळीत नासलें खंय एक ल्हानशें कुरी गेलो रावल्या बायक गेला रावल्या खंय रळय तर मेळटा थंयच रावचें तशें खंय इगर्ज पळयली खंय एक कुरीस पळयलो खंय एक ग्रोट्टो पळयलो रावलो आनंद बापाक आणतो ताच्या मुखार काय म्हणे आसा आतां हांव सांगना मुखार वय ऐका उजो वारें वा जडजडीत वारें नखेत्रां मंडल उदकाचो लोट वा आकाशाचे दिवे ही सगळी संसार चलोवपी देव म्हण ती समजाली ह्या वस्तूंचे सबायेक बोलोवन तांणी ह्यो देव म्हणून लेखल्यो जाल्यार सबायक मनशाच्या हातांनी केलें बऱ्यांतलो बरो ताका आकार दिलो सबाय दिली ओ आनी उपरांत ओ तुंच म्हजो देव पयलें सुको फातर काही येना पळय मू त्या फातराक मागीर कितें केलें रंग दिलो कांत येयलें आनी उपरांत तूं म्हजो आज कितें जावन आसा भायर कितें जावन आसा सांगतना बेजार येसात मगाच्या भावा भयणीनो आनी मुखार तांचो धनी तांचे प्रास श्रेष्ठ म्हणून तांणी समजून घेवंक जाय आसलें कोणे तांणी समजून घेवंक जाय आसलें हें रचला कोणें ही पृथ्वी रचला कोणें हे फातर रचला कोणें रूख रचला कोणें मगाच्या भावा भयणो आनी त्या रुखांत केल्या एका मुर्तीक तूं वचून सरपडताय हातांनी केल्ल्या मुर्तीक वचून तूं सरपडताय मनशांच्या हातांनी केल्ल्या वस्तूंत देव म्हणटा हांव मनशांच्या हातांनी केल्ल्या वस्तूंत हांव रावना म्हणटा ही शिकोवन ती न्ही देखून जाल्यार तुमकां सांगचें रावता गे जाल्यार एक उतर ऐका ऍक्ट 17:24 आयकून मागीर बाटी हे आमकां समजून दी ओ संसार आनी तांतू आसलेल्यो सर वस्तू रचलो देव सर्ग संसाराचो धनी जाल्ल्या निमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना ऐकलें गी कोणाचें उतार हें परत तेंतू वळ वास ओ संसार आनी तांतू आसलेल्यो आनी ह्या संसारांत आसून रचल्यो वस्तू रचलो देव रचलेलो देव सर्ग संसाराचो धनी जाल्ल्या सगळ्या सर्ग संसाराचो धनी जाल्ल्या निमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना तो वस्ती करता खंय तर देवाळ ताजें कितें जावन आसा तूं जावन आसाय मंदिर देवाचे देवान केला तुका आपल्या सारक्याचे ताचे बरी मीतपण जडच्या ताचे बरी पवित्रपण जडच्या खरगे तुकास तू धेणे वर्ते पळया पुरो ऐका ताका उतर ऐका 2 कोरिंथियन चॅप्टर 6:19 वाच 16 सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्यांक गौरव दिवेता गाय आमीच जिवंत देवाचे मंदिर आणि हे मंदिर सोडून आम्ही कोणेय बांदले खंय गेले काले थंय गेले रगत आयलें खंय आनी काले कुडको पडलो खंय आनी कितें जालें खंय हो अजाप जालें की म्हूण धांवलो मनीस आज खऱ्या देवाक वळखूंक विसरून गेलो मनीस पळय मू आयजाया 44 8-11 ऐका इजायाचो बूक अवस्वर 40 आनी 4 8 ते 9 8 ते 11 ऐकया भिये नाकात घबर नाकात जायत्या काळा आधीच आम्ही ते तुमका सांगला आणि परगटला नाही तुम्हीच म्हजे साक्षी परत आमकां आयकूंक मेळ्ळें उतार तुम्हीच म्हजे साक्षी म्हजे शिवाय दुसरो कोण देव आसा म्हजे शिवाय दुसरे खंयचेच कडप ना तसल्या खंयचेच कडपाची म्हाका वळख ना मुखार वास ए मूर्ती करतात ते कांयच नाही तांच्यो मोगाच्यो कृत्यो बेश्ट्यो पळयात मोगाच्यो आमकां जाय जाल्ल्यो कृत्य मोगाची न्ही ही म्हजी मोगाची ही 500 वर्सांची ही 300 वर्सांची बारी पवित्र सांगा ताका यंत्र तूं काही बरें करता करूंक शकता गे मुखार जो तांचेर विश्वास दवरता ताका कांयच दिसना
ताका कांयच समजना देखून तो लजेक पडटलो फायद्याची आशा नासता कोणेय एका देवाक आकारलेलो आसा असा वा दातू कडून एक मूर्ती केल्ली आसा हा. पळया मूर्तीचेर विश्वास दवरतात ती मूर्तींचेर विश्वास दवरतात ती सगळी लजेक पडटली लज एक पडटली तुमकां जाय गी तुमकां लजन पडोवंक जाय गी या संतोषान धैर्यान जिवंक जाय तर त्या जिवंत देवाचेर त्या सोम्याचेर नजर लाया त्या मुर्तींचेर नजर नाका आता तुमकां सांगता कितें भायल्यान दिसच्यो मुर्ती भितरल्यो मुर्ती हांव तुमकां दाखयना भायल्यान दिसच्यो मुर्ती हांगा दाखोवन आसा देवाचे उतारे भायल्या खंयच्या मुर्तीन देव आसा म्हण तुमी सत मानी नाकात मोगाच्या भावा म्हणून एका मनशान थंय तुमी सत मानी नाकात मनशांक बिलकुल सत मानाका म्हणटा देवाचे उतार वय मनीस कांय करूंक शकता की थोडो काळ मात कांय ना करीत देवसारी करून ती परची अशी करून ऐकला रे ती वय मू ते पुरा कळ हांगा आयल्या मात कळटा आतां एका फाटल्यान एका फाट 4 नंबर धरीत रावत ह्यो चारय रिती तुमी केल्यार मागीर तुमकां संवसार जाय गी ह्यो मुर्ती जाय गी आनी खंयचे देव जाय गी स्वामीन समज देव असो संतोशान तुमी जिवंक जाता की ना आज आमकां ह्यो संतोश आज आमकां हें धैर्य खंय तर मेळ्ळें कोणें दिलें म्हाकाच्या भावा भयणीनो त्याच समयान आनी आमकां कितें उरलें मूर्ती करणार फकत मनीस आं ते सगळे एकठांय जावन फुडें सरू ते भिरांतीन भरतले आनी लजेक पडटले मूर्ती करणार सयत लजन पडटले भिरांतीन भरतले पूण तो मुर्तींचेर विश्वास दवरिना खऱ्या देवाचेर विश्वास दवरता तो केदींच लजन पडचो ना कांयच ताका उण स्वामी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना स्वामी म्हजो गोवळी कांयच उणें निर्गमन अवसूर 20:1-5 ऐका एक्झोडस चॅप्टर 21-5 ऐका कितें म्हणटा सर देव ही उतरां उलयलो आं. आनी म्हणालो आनी म्हणालो, हांव सर्वेस्पर तुजो देव हां तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्लो तो म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय मूर्ती वा कसलेच वस्तूचे रुपणे करिनाका तूं करिनाका आनी केल्ले आनी घरान दवरिनाका जावं ते वयर मळबार जावं ते मळबार दवरिनाका वा सगळा पृथ्वी त्या सगळं प्रत्येक म्हणजे घरांत दवरनाका खंयच्या मुखार घरा मुखार आमी घट्ट करून दवरतले पळय तेंय दवरनाका तुका आनी म्हाका नाका एका काळार आमी करनासले वय पूण आज हे सत कळ्ळी जाल्यार मागीर तूं दवरताय जाल्यार तूं आनी की त्या देवा खऱ्या देवा वळखून सोकूंक नाय आमी आनी की तांच्या फाटल्यान वेता आनी कोण ती करतात पळय तांच्या मदें तूं बसनाका ती रागार जावन दीत कुटुंब रागार जावन दीत कांय बी परवा करिनाका जेन्ना ह्या खऱ्या देवाक तूं वळखताय स्विकार करताय कोण तो जावन दी कोणी तो जावन दी तुका देवाची वळख दिल्लो सेवक जाल्यार म्हणटा जाल्यार ना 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 म्हळ्यार ना ह्या तरान मोगाच्या भाव ह्या सम्याक सृश्टी ही सगळो सर्ग हें सगळें एका उतरान सगळें रचलां मयमू तस जाल्यार देवाक आमी कितें म्हणे कर आमी ताका आकार दिवंक जाता की जायत की चिंता साध्य की सगळ्या संवसाराच्या लोकांची जाणवाय वट्ट केल्यार देवा मुखार एक ल्हान डॉट म्हणटा वय मू आनी तस जाल्यार देवाक आमच्या कुडा भितर एक ल्हानशे हार लोके भितर तूं म्हजो देव आज मोगाच्या भावा बिणू आमी फटोवन पडल्या सत दाखयतले नात उलयतात मात्र दाखोवन दितले नात आनी तेच फुडारीस आज आमकां वायट वाटेक व्हरून येतात आज त्या फुडाऱ्यांची तकली आहा पळय आज देवाच्या उतरांत भरज म्हण म्हागा मोगाच्या भावा भयणीनो पयले ते काय म्हणटात फासकां बेसता कुरीस आसलो वय मू कितले कुरीस उबारतले आतां एका फिरगेची इगर्जीन कितले कुरीस उबारतात कोणें सांगलें जेजू कितल्या कुरसार मेल्लो तर हे 7 कुरीस खंय ना आयले या 7 आपोस्तल म्हणटात पळय हांगा दवरतात न्ही पिरगेजींत आसात न्ही पांय धुवंक दवरले 12 जाण आसात न्ही तांकां कित्याक दिले त्या बायल मनशान कुरीस वयल्ले आमकां कळाच्या मोगाच्या भावा भयणीनो ती कुरीस धरवतात आनी तिंच्या घरान कुरीस हाडटात तो कुरीस तुका सोडून दिताय या त्या कुरसार मेल्ल्या जेजूचे एक कुडकान तूं हांगा बांदून दवरताय थोट्यान बांदून तो कांय बी करूंक शकताय म्हळ्यार करूंक शकता जाल्यार करूं दी जायत की साध्य की पूण स्वामी कांय असाध्य ताका म्हाका कितें असाध्य गी सगळें करूंक हांव शकता विश्वास दवर आतां आनी कितें वास वा धरणीपंदल्या उदकांत आसलेले वस्तूंचे तुवें तांकां नमस्कार करचो न्ही करचो न्ही म्हणटा सरच परदेव तूं धरणीपंदल्या वस्तूंक नमस्कार करताय गी खरी नाका म्हणटा आनी वा तांची स्तुती करची न्ही तांची स्तुती करची कोणाची स्तुती करची सोम्याची स्तुती करा सरच पराची स्तुती करा कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव स्तुती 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 आराधना हालेलुया हालेलुया आराधने स्तुती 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 आराधने
हालेलुया हालेलुया आरा. तुमची पिढा आमटा पळय, तुमचे रीण आसा पळय, कोणी तुमकां 10 लाख दिल्या, 20 लाख दिल्या, फाटी दिन आमटा पळय, ये आनी स्तुती करा. की त्या देवाचे उतर सत वैगी न्ही. तू सत म्हणटा ते सगळे साध. आज हांव सत म्हणटा देखून म्हाका साध. आज हांव ते सत म्हणून जियेता देखून म्हाका साध. आज सोम्याचो सोड मोग करूं शकता देखून आज हे म्हाका सगळें साध. आज म्हणजे जेजून ताच्या लागीं म्हाका वडलां देखून हांव साध. आज त्या जेजू खरें देव खरेंच वळखता. कोणें सांडला रे तुका, हांवें सांडसोन सांगला जेजूक हांव वळखता देखून साध. बेश्टे न्ही मोगाच्या भावा भयणो, तूं लजेन पडलाय, तुका लजेंतल्या भायर हांव हाडटा म्हणलो. कोणें तुका कितें तुका ल्हान केला, हांवें तुका वर्ते मोल दिवन तुका विकतें घेतलां. कोण तो सांगू तुका. तूं उपकारा पडना म्हण सांगू कोण तो. तुका हांगा बसल्या हर एकल्या मोगाच्या भाव हे उतारे कोणूच तुका सांगू शकना. मनीस सांगू बरो पूण सोमी तुका म्हणटा तुका हांवें वर्ते मोल दिवन विकलां. त्या वर्त्या मोलाक आनी कोणी मोल दिवंक साध्य. सुक्या उंड्या कितले 5 उंड्यांनी आनी 2 त्या सुक्या माश्ट्यांनी हजारांच्या हजार लोकांक देवान वाट लागना, जेजून वाट लागना. तर तुका ल्हानशें कांय एक चिल्लार संगत दिवं ताका सकाना गे. विश्वास दवरा मोगाच्या भावा भयणीनो, दवरा. विश्वास दवरतना मात्र जाता. पळय आनी कितें जालें कित्याक हांव प्रतिस्पर्ध्या सोंसी नासलेलो देव, प्रतिस्पर्ध्यांक हांव सोंसी नासलेलो देव. म्हजो द्वेश करतल्यांच्या भुरग्यांचे द्वेष म्हळ्यार देवा दिवचो मान तूं दिना जाल्यार तो द्वेष मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी तांचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवाची शिक्षा बेजाची करतलो. शिक्षा कित्याक आमकां, शिक्षा कित्याक, कश्ट कित्याक, अनवरावयर कित्याक अनवरा. कित्याक पळय न्ही जोशुआ आवाज कर 20 आनी 2:2 कितें म्हणटा पळय. अब्राम आनी नाहोराचो बापूय वय मू तेरा कितें करनासलो. ऐका जोशुआ आवाज वर 20 आनी 4:2 परक्या देवांची तो पुजा करनासलो. पळय देखून ताका अब्रामा सरस भायर काडलें. जर तुमच्या कुटुंबात परके देव आसा जाल्यार तुमकां ती बरेंपण जायना, थंयच्यान तुमी भायर वचचे. म्हज्या कुटुंबात परके देव आसले देखून थंयच्यान म्हाका भायर काडलें आनी हांगा खऱ्या देवा थंय एक कोटान दवरलें म्हाका. पळया तेन्ना जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें सर्वेस्पर इस्रायल असो देव अशें सांगता. पुरातन काळार तुमचे पूर्वज न्हंयच्या पलतडी वस्ती करून आसले, न्हंयच्या पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवांची सेवा करतले. परक्या देवांची पळया न्हंयच्या पलतडी पळय मू. आजकाल पळया न्हंयच्या पलतडी वसा तांकां एक परके देव त्या न्हंयच्या गेर आसतात की ना पळया. तुमी चिंतून पळया आसात की ना. देखून लेवी शास्त्रा वाचवर 19:4 म्हणटा. लेव्हिटिकस चॅप्टर 19:4 मूर्ती पुजा खरी नाका म्हणटा देवाचे उतर. तुमकां कांयच नाका मोगाच्या सतन आत्म्यान दोळे दांपा. त्या सतन आत्म्यान बाप आसा, पूत आसा, पळयतो तुजे संवय आसा. म्हजे तान पयस सरून मूर्ती पुजा करी नाकात ते आनी कडेल्या दात्तूंच्यो देव मूर्ती करी नाकात. हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. पळय आनी करी नाकात कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. गलेशियन चॅप्टर 5:19 वास पळय 1, 2, 3 चवथे वळ वास. चवथे वास ते पळय रक्ता मासाची ओडणी वय मू. ती फळांत रक्ता मासाची फळां देवसाराक समजले. तांचो चवथे फळ आसा बोंब्या पुजा. ती एक वास बोंब्या पुजा. बोंब्या पुजा देखून किर्तन 81, 8-9 ऐका. किर्तन 80, 1, 8 आनी 9 ऐका कितें म्हणटा पळय. श्याम परजे म्हजे ऐक, परजे म्हजे ऐक. हांव तुका 17 सांगता. हांव तुका ही 17 सांगता. इस्रायेला तुवें म्हजे उतार आयकल्ले जाल्यार दुसरो खंयचोच देव तुजे मध्ये आसचो न्हय. दुसरो खंयचोच देव तुज्या मध्ये आसचो न्हय. परक्या देवाची पुजा तुवें करची न्हय. परक्या देवाची पुजा तुवें करची न्हय. हांव सर्वेस्पर तुजो देव. हांव म्हळ्यार सर्वेस्पर तुजो देव. हांवें तुका इजिप्तांतली भायर काडली. म्हळ्यार न्ही की ह्या कश्टांतल्यान तुका कोणें भायर काडलें. जायते ती दाखले आसात वय मू. मुखार तुमी परनेसवेल्यान आयकोंक गेल्यार मोगाच्या भावा भयणो थंय बेल आसा, प्रावाजी आसा वय मू. थंय दानियाला मुखार आसात. ते पळय पाड्यांचे बली पेटयत आसतना वय मू तांणी तांच्या पर दैवाक बेल कितले रात अशें बॉम्ब मारले रगत येता तामसात तांणी काय केलें. पूण त्या देवान तांच्या देवान त्या उजो पेटोवंक जालोय. पूण दानियल सर्वेस्पर देवाला मागता तुमी आतां पळया म्हणटा. तो वेळ ना काडू देखून तुमकां सांगता. पळया तो कितें म्हणटा. हांव म्हज्या सर्वेस्पर देवाला मागता आनी असो उजो धाडटा आनी भस्म करता की ना. आनी पळया मोगाच्या हे सगळें आमी सतमानी जय मोगाच्या भावा भयणो सतमानी जय. आनी कितें हांवें तुका इजिप्तांतली भायर काडली. तुजें तोंड उगड हांव तें भरतलो. पण तुजें तोंड उगड हांव तें भरतलो म्हणटा. हाचो अर्थ कितें. तूं म्हजें सोम्याचें नांव उसा रे. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवान महिमा दिवन
स्तुती ताची पळया हांगासर जावं स्तुती जावं आराधन जावं देवाचें उतर खंयच्याय दुसरें नांव आमी हाडटा आसा गे आमकां आयको मेळटा गे कित्याक हें नांव तुमी हाडनोचो म्हणटा देवाचें आमी उलयता पळय मू ह्या सोम्याचें नांव उलो मारतना ताची स्तुती करतना कांय उणें आसा गे मोगाच्या भावा भयणो न्ही गी देवाचें उतर तुमी आयकतात गी सत म्हणटात गी जर तुमी देवाचें उतर आयकता जाल्यार तुमी जिवीत धरतात मोगाच्या भावा भयणीनो पळया जाणवायच्या बुकाक आमी या नावस्व 13 10 आणि 16 म्हणसर आमी आयकोया विजडम चॅप्टर 13 10 to 16 ऐका निर्जीव वस्तूंचेर विश्वास दवरतात ती निर्भागी सारकी आयकोन आसा हां मनशाच्या हातांनी केल्ल्यो वस्तू म्हणजे भांगार आणि रुपे कलाकृती आणि मनजातीची रोपणी वा पुरातन काळार मनशाच्या हातांनी केल्लो निरर्थक फातर ती देव म्हणतात हां कोण एकलो सुतार एक योग्य रूख कातरता पळया कशें तो कातरता 17 ताची साल काडटा आणि उपरांत सोबीत रितीन आपली खुशालयताय वापरून दिसपट्ट्या उपकारा पडची वस्तू तयार करता काल उपकारा पडची एक देव मूर्ती वस्तू करता आणि उपरांत कितें करता आपले काम जाल्या उपरांत उरलेलो कचरो लासून तो आपले जेवण तयार करता आणि जेवण खाऊन दोशी जाता पण आनीकय उरलेल्या उपकारा पडनासलेल्या वस्तू मदलो एक वांकडो तिंकडो गांठीनी भरलेलो कुडको तो विसता आणि आपलो सुटो वेळ सारच्या खातीर तो कांतोंक लागता पळया अशें करन ताका कितें म्हणटा तो देव म्हणटा वय मू ओ हांगा मुखार येताना एक द्वार मेळटा उजव्या कुशीक द्वार मेळटा थंय एक दुंपाचो रूख आसा येताना पळया वाटेक मेळटा दुंपाचो रूख आसा ते ल्हानशे कुडांगडी आसा थंय तें पाळ अशें एक डिजायन आयला म्हणून त्या पाळाक नांव घालून थंय कसली पुजा जावन आसा तुमी पळोवन आसा तांकां तो देव जावन गेलो मोगाच्या भावा भयणो आनी तसो जाल्यार देव तिसऱ्याने आसले थंय आसले 2-3 देव फोडून व्हडले देव फोडून गेले केदे मोठे देव फोडून गेले एक दुंपाच्या रोपाक माटी पडची सहज वय मू ते एक आसता एक कलाकृती जाता ऑटोमॅटीक ती वय मू एक कॅरेट खंय म्हणी जवळ्या जाल्यार देव म्हूण पुजा केल्ली आसा कितले पळयला आमी तुमी पळयलें हां ताका मांडो दिसता एक नाक येता कॅरेट हां हो हे बारी विचित्र तरी म्हणटा देव वयर आयलो म्हणून हे सगळें फातया नाकात म्हाका हे सगळें करूंक ना आनी मुखार आणि खुशालतेन ताका मनशाचे रूप दिता पळया मनशाचें रूप हें सगळें जालें मागीर मनशाचें रूप दिता आनी उपरांत वा एक हलके मनजातीचो आकार दिता एक मनशाचो आकार दिता वय मू पळया न्ही मोयजे देवा सरशी सिनाय पर्वत सोडूंक येता कितले दीस आसता 40 दीस 40 राती आसता न्ही देव म्हणटा सगळें कितें आरोन आनी कितें करता ते एक वासरू करता वय मू आज ह्या प्रमाणे मनीस देखून नहूम पळावचें पुस्तक हांव 1:14 जायते सांगूंक आसा म्हाका आज आमी हें सगळें पयस करूंक आसा नहूम 1:14 ऐका खाण उड्या हांव सर्वेस्वर म्हणटा हांव त्यो खाण उडयतलो तुमी करतात न्ही तुमी करनूच रावा हे दिसता संपूर्ण खाण उडयतलो म्हणटा नहूम 1:14 तुजे विशीं सर्वेस्पराचे फर्मान हें तुजें नांव फुडें व्हरूंक तुका संतत आसची ना तुज्या मंदिरांतल्यो कांतयल्यो मुर्ती दवरतात गी घरांत आतां मंदीर वय मू घरांत दवरल्यार ते गरज ते दीस पडल्यार तुका मागीर मुर्ती उरतल्यो कमी आतां पळय कितले बडी हांव रायलें वय मू भूंय काम जालें तांच्या भितर कितले आसल्यो जावं पुरो वय मू पळय त्यो तेंच आसतल्यो मनीस उरलोय मनीस ना मनीस मरो मेलो मुर्त्यो मरनात मुर्त्याक जीव आसाय मरोंक आनी मेल्ले ते जाल्यार मुर्त्यांक आनी मनशान कितें केलां देव करून गेला आनी काडून हांव उडयतलो म्हणटा कितें म्हणटा आणि कडयलेलो दातू ओतून केल्ल्यो मुर्ती हांव काडून उडयतलो तो काड उडयतलो तुजे समाधीची हांव देसवाड करतलो पळय मागीर कित्याक तूं शिराप पडलेलो जालाय कित्याक म्हाका आज आमकां बरेंपण ना कित्याक ह्या वस्तू निर्जीव वस्तूचेर दुसरो जालें देखून पुर्वजांचो देव कोण म्हणटा हांगा निर्गमन पुस्तक 15:2 ऐका तो जावन आसा पुर्वजांचो देव तो आमचो देव अब्रामाचो इजाकाचो जाकोबाचो आनी आमच्या पुर्वजाचो आमचो देव तो निर्गमन 15:2 सर्वेस्वर म्हजे बोळ आणि म्हजे गायन तो जाला म्हजी सडवण तो जाला म्हजी सडवण तो म्हजो देव ताका हांव वाखणटा ताका हांव म्हज्या पुर्वजाचो देव तो ताची वडवी हांव गायता ताची वडवी गाया तो पुर्वजो देव आसा तो जो आसा तोच हांव म्हणलो देव वय मू त्या देवाक तुमी स्तुती करा ताची वडवी गाया मोगाच्या आनी कोण पळय ह्या कुर्ड्या देवा फाटल्यान येता पळय तांचे कश्ट वाडोवन देता तुमी कितल्योय विनवण्यो घाल्या बेजार करनाकात कित्याक म्हळ्यार कित्याक सांगता म्हळ्यार ऐका किर्तन 16:4 कित्याक आमचे कश्ट वाडतात हांगा देवाचे उतार आमकां दाखोवन दिता दाखोवन दिले मागीर तूं स्विकार करनाय जाल्यार ऐका परके देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात पिवन हाडपाचे रगत हांव तांकां केदींच वचचो ना वळ्या मोगाच्या भावा भयणीनो
जर एकलो देव एक मनीस तो परक्या देवा फाटल्यान आसा अन्य देवाची पुजा करना आसा मुर्ती पुजा करना आसा आनी ताच्या थंय कश्ट आसात तो जावं पळय क्रिस्तांव तो कोणाक विरोध घालताय तांणी म्हण मागल्या जावं म्हण आमी मागोवन जायना जर तूं सतांत आसाय तुजो भावार्थ त्या देवाचेर आसा जाल्यार खंडी जर म्हाका तुज्या भावार्था वरवीं तूं बरो जालोय तुज्या भावार्था वरवीं तूं बरी जाली आसूं दी भावार्थ केवळ त्या देवाचेर मगाच्या भावा म्हणून त्या सोम्याचेर आसूं दी दिसच्या वस्तूचे तुजो भावार्थ दवरी नाका म्हणटा देवाचे उतार तूं दिसच्या वस्तूचे भावार्थ दवरते तुजे कश्ट तूं वाडोवंक घेतलोय आमकां हांगा शाश्वीत आसा हें आमकां कळोवन दी आमकां शाश्वीत ना ಇಲ್ಲಿ ಇರೋದು ಸುಮ್ಮನೆ ಅಲ್ಲಿರೋದು आमी म्हणटाना आमी आमचे मंगर तें जायना हांगा हें सोडीचें हें सोडल्यार संवसाराक तुवें फाट करीचें संवसाराक फाट करचें म्हळ्यार अशें गुंचे न्ही खाली गुल्लेली संवसाराच्या रितींत हे सगळ्या तुवें फाट करचें वय आज आमकां देव कुरपा दिता हे सगळें सांडीचें म्हणटा कित्याक जुवांचें पयलें पत्र आवस वरे 5 वळ 20 आनी 1 कुरड्या देवातान पयसारा म्हणटा ते कुरडे दोळे आसात तांकां नाक आसा कान आसात जीब आसा दांत सापता ते खर दवरला सापता ते बोट घाल्या पळा साबंदी पळय तुमी म्हाका बोट घाल्या हांव साबन आं ऐका ऐका भुरग्यानो कुरड्या देवातावन पयस रावा त्या कुरड्या देवातावन पयस रावा नाका म्हाका भाव देखून आतां परत आमी निमाण उतर ऐकूया सुरू आमी आयकल्लें म्हळ्यार प्रस्तावना काडलें न्ही जो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 ओळू 27 वास जो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 ओळ 20 आनी 7 उपरांत तोमासा ताणें सांगलें तुजे बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळांत घाल बेविश्वासी जाय नाका पगार सत्मान केवळ तोमासान म्हळें म्हजे सोमिया म्हज्या देवा मुखार वास जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सत मानता न्ही पळय नासतना सत मानता पळय नासतना सत मानता ते कितले बागी देखून मोगाच्या भावा म्हणून दिस देव आत्मो सोमी आत्मो वय त्या आत्म्या रूप असल्या देवाक आमी सत मानया दिसच्या वस्तू आमचो भावार्थ दवरचो नाका दिसाना त्या वस्तू म्हणजे देव दिसाना त्या देवाची विश्वास दवरया आनी निरंतर देवाची कितें आमकां आयकूंक मेळना तें आमी पाळया अशें पाळटा आसतना देव आमकां आशिर्वाद भरता हे सुभाग आमकां देव फाव करून दी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.